तूं म्हजो आसरो. तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो राखणदार, तूं म्हजो राखणदार, तूं म्हजो मोगाळ इश्ट, तूं म्हजो मोगाळ इश्ट, तूं म्हजो देव, तूं म्हजो देव, तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो राखणदार, तूं म्हजो राखणदार, तूं म्हजो मोगाळ इश्ट, तूं म्हजो मोगाळ इश्ट, तूं म्हजो देव. तूं म्हजो देव. सगळ्या काळजान हांव तुका आराधना करता. सगळ्या काळजांत हांव तुका आराधना करता. सगळ्या सगळ्या जिवितान जिवितान तुजें रूप पळोवंक सोदता. सगळ्या सगळ्या सगळे तुजी सेवा सगळ्या करता. तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोमिया, हांगा हांव आसा सोमिया, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोमिया, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोमिया, हांगा हांव आसा सोमिया, हांगा हांव आसा सोमिया, हांगा हांव आसा. तूं म्हजो गोवळी, तूं म्हजो बुजवणदार, तूं म्हजी गुपीत सुवात, तूं म्हजो देव. तूं म्हजो गोवळी, तूं म्हजो बुजवणदार, तूं म्हजो बुजवणदार, तूं म्हजें गुपीत तूं सुवात, म्हजी गुपीत सुवात, तूं म्हजो देव. तूं म्हजो देव. सगळ्या परत्यान तूं म्हजो गोवळी, तूं म्हजो बुजवणदार, तूं म्हजो बुजवणदार, गुपीत सुवात, तूं म्हजी गुपीत सुवात, म्हजो देव. तूं म्हजो देव. सगळ्या काळजान ताण तुका आराधन करता. सगळ्या काळजांत हांव तुका आराधन करता. सगळ्या जिवितान तुजें रूप सगळ्या पळोवता. जिवितान तुजें रूप पळोवंक सोदता. सगळ्या सक्तेन तुजी सेवा सगळ्या करता. सक्तेन तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा. सगळ्या काळजांत हांव तुका आराधन करता. सगळ्या जिवितान तुजें रूप पळोवंक सोदता. सगळ्या सक्तेन तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा जेसू, हांगा हांव आसा जेसू, हांगा हांव आसा जेसू, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा जेजू, हांगा हांव आसा जेसू, हांगा हांव आसा जेसू, हांगा हांव आसा जेसू, तेर्सांत भाग घेवया. काकुदारा जेजूले मागया प्रत्येक तरान काकूच्या तेर्सान भाग घेवन दैवी सकत आमी अनुभव कर म्हणया. सतमंता देवा सर्वदिदा बापा सर्गानी पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जो पवित्र आत्म्याला गर्भे समवलो अवकार मरियेतावन जल्मलो पांच पिलाताका ताणें कश्ट सोंसले ताका क्रुसार चडलो मेल्यांतलो जिवन जालो सर्गार चडलो सर्पदिदा देवबापाच्या उच्चार बसला थंय तो जिव्यांनी मेल्यांची मुंचवी करून येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या कथोलिक पवित्र सभेक भक्तांचो एकता पातकांचे भोगसणे कुडीचे जीवनपण ससनाचे जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां भोगस आनी आमकां तालेन पडूंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. उतर प्रायचे आसा खंय भितर आसा उदक खंय पडना त्या सुवातेर आसा. ह्या कॅम्पसा भितर तुमी आसात तुमच्या खातीर आमी मागतले हांव. आमच्या मान बरे कृपया मुरलेले समिती सांगता श्राम देव आनी फॉद जेजू. भगवती मरिये देवाचे माई आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मान बरे कृपया मुरलेले समिती सांगता श्राम देव फॉद जेजू. भगवती मरिये देवाचे माई आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मान बरे कृपया मुरलेले समिती सांगता श्राम देव फॉद जेजू. भगवती मरिये देवाचे माई आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. पाणी पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा. आणि आमेन. आम्ही ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची खोड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संवसाराच्या पातकाच्या जेजू फरीकपणापासून हांगा आसता जण एकल्या भाव भयणाक तुझ्या मुखार उबारता ऑनलायन ऑफलायन ताची गरजो तुझ्या मुखार उबारता. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट जेजूच्या कर. कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट जेजूच्या कर. कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची गोड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या आमच्या मागून सांगला सगळ्या पिढ्या तुझ्या मुखार उबारता. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट जेजूच्या कर. कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट जेजूच्या कर. कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट जेजूच्या कर. कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफा आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या काकूट कठीण कर. कष्टाच्या पश्चाव मारिफा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट जेजूच्या कर. कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफा आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या काकूट कठीण कर. कष्टाच्या पश्चाव मारिफा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट जेजूच्या कर. कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफा आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या काकूट कठीण कर. कष्टाच्या पश्चाव मारिफा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट ससनाच्या कर. बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आनी सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची कोड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संवसाराच्या पातकाच्या चौथा खंड मागता म्हणजे जेजू फलांच्या क्रेस कन्व्हेन्शन आज दिल्या जाण शांती समाधान बेसांव आशीर्वादा कष्टाने सकाळी ते तुमच्या बसून आसा. ह्या पावसाची जालारी तुझे भरोसो काकुती खातीर उलो मारते आसा. दैवीक तेरसान भाग घेवन आसा. जेजू तांच्या आदारा पाव तुझी काकूत आमचेर वतय सम्या म्हणून आमी तुका उलो मार म्हणटा. जेजूच्या कडेन कश्या पश्या मारिफा आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या काकूट कडेन कर. कश्या पश्या मारिफा आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या कडेन काकूट कश्या कर. पश्या मारिफा आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या काकूट कडेन कर. कश्या पश्या मारिफा आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या काकूट कडेन कर. कश्या पश्या मारिफा आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या कडेन काकूट कश्या कर. पश्या मारिफा आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या कडेन काकूट कश्या कर. पश्या मारिफा आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या कडेन काकूट कश्या कर. पश्या मारिफा आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या कडेन काकूट कश्या कर. पश्या मारिफा आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या काकूट कडेन कर. कश्या पश्या मारिफा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची कोड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संवसाराच्या पातकाच्या फरीकपणापासून मोगाळा जेजू आमचे दियेस तुझ्या मुखार उबारता. हर एक ह्या जगांक बिस्पांक सगळ्या प्रत्येक तरान कश्ट जाल्यांक तुज्या मुखार उबारता, सगळे युवा जाणां तुज्या मुखार उबारता. येसू म्या जेजू आयचे सायले सगळे युवा जाणां तुज्या दैवी सक्त्यान बघ, तुज्या कृपेन बघ, तुज्या दैवी सक्त्यान बघ, अभिषेक कर, आशीर्वादित कर. जेजूच्या कडेन कश्ट पशा मारिफान, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कडेन कश्ट पशा मारिफान, आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या काकूट कडेन कर. कश्ट पशा मारिफान, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट जेजूच्या कर. कडेन कश्ट पशा मारिफान, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट जेजूच्या कडेन कर. कश्ट पशा मारिफान, आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या काकूट कडेन कर. कश्ट पशा मारिफान, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट जेजूच्या कर. कडेन कश्ट पशा मारिफान, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट जेजूच्या कडेन कर. कश्ट पशा मारिफान, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट जेजूच्या कर. कडेन कश्ट पशा मारिफान, आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या काकूट कडेन कर. कश्ट पशा मारिफान. आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. सस्नाच्या बापा, हांव तुका भेटयता तुझ्या ते मोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आणि सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत, आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संवसाराच्या पातकाच्या फारीकपणापासून. मोगाळा इश्टा जेजू, ह्या सगळो सकाळी तूं येदो पण तुज्या मुखार आमी रावल्या. जेजू, आमकां कोणाकी तूं खाली आतां धाडचो नाय. आमकां जण एकल्या तुवें आशिर्वादीत केलाय, बेसांवांनी बरलाय, पाडचे आमचे पयण आशिर्वादीत कर. आमची पिडा ताका भेटोवन दिवया, आमचें दूख आनी समज ताच्या हाताळा दवरया, आमची सलवणी, आमचे कश्ट, आमची पंतव्वानां ताका भेटोवया. आमचें सगळें घराणें, कुटुंब, कुटुंबांतलें वजें, रीण सगळ्यांच्या पांयान तळा दवरया. आमच्या भुरग्यां बाळां गांवांत आनी परगांवांत आशिल्ल्यान ताका भेटोवन दिवया. आमची मालगडी, आप व्हडली माय, माय, माव, आवय, बापूय सगळ्यांच्या पांयान तळा दवरया. सर आमची देसावां, सर आमची मागणी ताच्या पांयान तळा दवर न्हू. गावया गीत येद्या व्हडा सक्रामेंत आमी गीत गावन ताचे आशिर्वाद आमी आमचेर येद्या व्हडा सक्रामेंता साष्टांग करुया, पुर्विल्ल्या त्या रुपाबोला नव्यो रिती आदार्या, सर्वोर्वेच्या अस्कर्विश्व्या बावाडपाचें बळ दिव्या, जशें बापा तशेंच पुता, उल्हास आनी स्तुती जावं. होली महिमा सस्ना सस्ना एका स्थान्या उर्सिता, तुका दोगांच्या स्पिरिता समासमी नावाडता. प्रार्थुया. हे देवा, विचित्र सक्रामेंता काल तुज्या कश्टांचो उडास तुवें आमकां सोडला. तुजे सोडणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी भोगी सारको तुजे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवीत मिस्तेरान आमी माण करूंक आमकां दयेन फावो कर, जो जियेताय आनी राज करताय सासनाच्या सासना. तुका रसलोलो सोमी, तुका सांबाळटलो दुस्माना हातांतलो तुका सोडयतलो विस्वास तुजो दवर सोमियाचेर तुज्या सोमी तुका राखतलो हें तूं जाणा जा दोंगरार आसच्या रुखा झाडां उदक कोणें वतलां सोम्यान तुका उजव्या हातान उकुल धरला आत्म्या म्हज्या.